येता म्हजो जेजू येता आयच्या बलिदाना जेजू येता म्हजो जेजू येता म्हाका दादोस करच्या होसाना होसाना जय दाविदाच्या पुता होसाना. तुझे रिस हांव पात येवनासा आपोडानी गुण कर म्हाका ये धनिया तुझे काकुळतीचेर हांव हाशेवन रावला. दया तुझी दाखय मोजेर ये सोमिया कित्याक तुझे रस हांव पात येवनासा आपोडानी गुण कर म्हाका ये धनिया तुझे काकुळतीचेर हांव आशेवन रावला. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नावी आमेन. आमच्या स्वामी जेजू ख्रिस्ती कृपा देवा समोर आनी पवित्र कोट तुमचे सोवे आसो. मोगाच्या भाव भयणीनो, आज आमी दोन फेस्तां आचरता. पयलें जावन आसा जेजूक टेंपलान भेटयलें. उडासकारणी आमी 3:30 उपरांत जुजे मोरी जेजूक टेंपलांक व्हरून गेली आनी त्या रिती प्रमाणे तांणी जेजूक टेंपलान भेटयलो. ताचो अर्थ जावन आसा तांणी ताच्या पुताक देवाक समर्पिलो आनी जेजू खुर्सार ताका समर्पिता आमच्या पासून, आमच्या पथकां पासून, आमच्या सोडुणे पासून, कितें आमकां मोग करता, आमचो मोग करता. अर्गदेवी आमी आनी आयच्या मिसार हांव कामुरयेक जुजे बापाक की तांणी जेजू टेंपलाक व्हेल्लो, टेंपलान भेटयलो.
तशेंच आज आमी आजच्या दिसांत दुसऱ्या सुवातेर आमच्या मेळाचें फेस्त आमचो पयलो मिशनरी कशें आब्राम बापान म्हळें जोसेफ रेनाडेमेट्स ऑस्ट्रियाचो पयलो मिशनरी तो चीना गेल्लो 30 वर्सां चडच चीनान ताणें काम केलें चायनान ताणें काम केलें आनी थंयच मेलो लोक चायनाचो ताका म्हणटाले फू शेन फू म्हळ्यार मिशनरी संतोसाचो आतां हांव मागतां म्हज्या भावा पासून हांगा आसात ह्या देव टेंपला पासून आमच्या एसविडी मेळा पासून आनी प्रत्येक तरान मोगाच्या भाव भयणीनो तुमच्या पासून तुमी आयल्या तांगी हांगा कलत्या मनान भरवसो दवरून मागोवंक हांगा सुखान आनी दुखान आयकून देव आज तुमची मागणी वसा तुमच्या घरा संतोषान देव तुमकां आशिर्वाद दिता मोगाच्या भाव भयणीनो आमी सर पातकी वळखून घेया आमी आमचे पातकांचो देव आमकां आमच्या पातकांतले निवान व्हरता देखून आमी एक कांतरा मुखांतर आमची पातकां वळखून घेवया हांव पातकी सर पददार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सांगता मनान चिंतून तोंडान सारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती म्हूण प्रार्थना मागता सर पददार देव आमची काकूत करून आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविता पावों आमेन Slovenia काकूत Slovenia काकूत Krista काकूत Krista काकूत Slovenia काकूत Slovenia काकूत महिमा देवा उंचकी आणि शांती ताच्या इष्टांचो सारी सर्वेस्परा देवा सरकीच्या राजा सर पदवेता देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिवासता तुझ्या तर वैभवा पासून आमी तुका वंदना सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकरात तुका सोमिया देवा देवाची शिणे तूं संवसाराचे पाप करता आमची काकूत तूं बापाच्या उज्यात बसता आमचे वाटे मानून घे तिच्या पवित्र सांगाती देवा बापाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता येसू
तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. आमेन, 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 आमेन. प्रार्थुया. सर्पदारांक ससनच्या देवा, तुज्या एकल्या पुतान आमचे मनुश्य सायम घेतले आनी ताका देव मंदिरांत पेटयलो. तो दीस आमी संभ्रायता. आमची काळजां आनी मनां नितून करून तुजे मुखार येवंक आमकां फावो कर. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पळय एकपणान जे थंय सर्व सोडयता ससनाच्या ससना. आमेन. मलाकी प्रवदीच्या पुस्तकांतलें वाचप. वळ अध्याय 3 वळ 1 तावन 4 म्हणसर. पळया, म्हाका एक वाट तयार करूंक हांव म्हज्या दुतांक धाडटलों आनी तुमी स्वता तो सोमी अवचित आपल्या मंदिरांत येतलो. तुमी आत्रेकतात तो कारारसो दूत येतलो म्हणटा दळभरांचो सर्वेस्पर. ताच्या येण्याच्या दिसाक कोण विरोध करूंक शकत? तो प्रत्यक्ष जातना कोणाच्यान उबो रावंक जायत, कित्याक तो सोनोराच्या उज्या सारको, दुबयांच्या खारा सारको. रुपे नितळ आनी निर्मळ करतल्या सोनारा भाशेन तो आपल्या हासानार बसतलो. लेवीच्या पुतांक तो नितळ करतलो. रुपया तेदना प्रामाणीकपणी सर्वेस्पराक भेटवणी करूंक तांच्यान जातलें. जशें आदल्या काळार पुर्विल्ल्या वर्सांनी जुदाच्यो आनी जेरुजालेमाच्यो भेटवण्यो सर्वेस्पराक मानतल्यो, तशें आतां त्यो ताका मानतल्यो. देवाचे उतारी हें. देवाचे ओडकार. Devakas din wasun gavya, Visay so bordo ullasan davya. Devakas din wasun gavya, Visay so bordo ullasan davya. Service por Devakas din wasun gavya, Visay so bordo ullasan davya. हेब्रेवांक पत्र. आनी आतां भुरगीं रक्त मासाच्या सैमाची जावन आसता जेजू ह्या मनशा सैमाचो वांटेली जालो. हाचे वरवीं मरणाचेर पदवी चलयतले सैतानाक आपल्या मरणान ताणें पाडव केलो. अशें मरणाच्या भिरांतीन आपली सगळी जिणीभर गुलामपणान जियेतल्यांक ताणें सुटका जोडून दिली. देखून देवदूतांक आदार दिवंक म्हूण तो येवंक ना. तो आयिल्लो अब्रामाचे संततीचेर आदार दिवंक. तशें जाल्ल्यान सगळ्यांक ताणें आपल्या भावां बरी जावची गरज पडली. हाचे वरवीं लोकांन पातकांचे बोक्सांनी जोडचे खातीर देवाचे सेवेन काकुळटिवंत आनी विश्वासी श्रेश्ठ याजाक तो जावंक पावलो. ताणें सोंसुल्ल्या कश्टा वरवीं देवान ताका पयलेंच पार केलो. देखून आतां ताळणेन संपडलेल्यांक आदार दिवंक तो शकता. देवाचे उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. Service for our change, hallelujah.
सम्यक भक्तीन बंदिया पामितीया Siya service for a change, hallelujah. Service for a change, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Service for a change, hallelujah. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सांलोका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या मोइजेच्या नियमशास्त्रा प्रकार तिशा अशुद्धपणाचे दीस काबार जावन तिने नितळ जावचो दीस आयलो देखून तांणी बाळकाक जेरुसलमाक हाडलो प्रथम जल्मल्लो अर्येक चरको भुरगो सरस्पराक समर्पूंक जाय अशें सरस्पराच्या शास्त्रांत बरोवन आसल्या कायद्या प्रकार त्या बाळकाक तांणी देवाक भेटोवंक जाय आसलो त्या शिवाय सरस्पराच्या शास्त्रांत फर्मल्या प्रमाणे एक जोड कोवडे नाजाल्यार 2 पारव्या पिलां तांणी बलिदान जावन भेटोवंक जाय आसली त्या वेळार सिमियांव नांवाचो एक मनीस जेरुसलमांत जियेतालो नितीवंत आनी देवबिरांतीचो मनीस तो इस्रायलाचे उदारगतेची तो वाट पळोवन आसलो आनी ताचे थंय पवित्र आत्मो आसलो सरस्पराच्या क्रिस्ताक पळयल्ले करीत तो मोडचो ना म्हणून पवित्र आत्म्यान ताका कळीत केल्लें आनी त्याच पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाकाल तो देवाळाक आयिल्लो नियमशास्त्राची रीत पाळूंक जेजू बाळकाक ताची माय बाप भितर हाडून आयिल्ल्या वेळार सिमियांवन त्या बाळकाक हाती घेतलो आनी देवाची स्तुती गावन तो म्हणा लागलो सर्वस्परा आतां जाल्यार तुज्या साकराक समाधानान वसूंक दी कित्याक तुजी बसवणी तुवें पाळ्ळी म्हज्या दोळ्यांनी तुजी सडवण हांवें देखली 6 वर्सां मुखार तुवें तयार केल्ली दिवो अणभवर्त्यांक उजवाड दिवपी आनी महिमा तुजे पडचे इस्रायलाची सिमियांवन बाळका विशयांत सांगुल्ल्यो संगती आयकून ताची आवय बापय विचमीत जाली तवळ सिमियांवन तांकां आशिर्वाद दिलो आनी ताचे आवय मोरयेक ताणें म्हळें पळय देवान ह्या बाळकाक मनशांनी तिरस्कार करचो एक गुर्त कसो नेमला आनी दूख एक दारीची तालवारी बरी तुजें काळीज पापसिताली वो बाळक इस्रायलांत साबारांक पडूंक आनी साबारांक वटूंक कारण जातालो हे वरवीं साबारांच्या अंतस्करणांतली गुटाची चिंतना भायर पडटली थंय अन्ना नांवाची एक प्रवादिनी आसली ती अशेर कुळयेची धूव पाणवेलेची ती आतां चड उतार प्रायाची जाल्ली लग्न जावन 7 वर्सां आपल्या दादल्या संगी जियेल्या उपरांत ती विधव जाली आतां तिका 84 वर्सां प्राय देवाळ सोडून ती भायर वचनातली दीस रात उपास आनी मागणे करीत देवाची सेवा ती करताली ती त्याच वेळार थंय पावून देवाक अर्गां दिवंक लागली आनी जेरुसलमाचे सोडवणेची वाट पळोवन आसल्या समेस्ता लागीं बाळका विशयांत उलोवंक लागली सरस्पराच्या शास्त्रां प्रकार करूंक आसलें तें सकट तांणी कर्ण जातास
गालिल्यांतल्या आपल्या नासरेत शाराक ती पाटी आयली. भुरगो वाडोवन येता घट जायत आयलो आनी जानवायन भरलो आनी देवाची मजत ताचेर आसली. देवाचे उतार हे वाकणे तुका हे